कोवीड महामारीक लागून पर्यटनाक धपको बसलेलो. आतां खंय तरी परिस्थिती सुदरपाक लागल्या, पूण लोकांच्या पोटा पाणयाचो प्रस्न अजुनय सुटावो जावंक ना. पूण तांकां मजत करची सोडून सरकार तांकां पिडपाक लागला. आम आदमी पक्षाचो कळंगूटचो संभाव्य उमेदवार सुदेश मयेकारान तिडक उक्तायल्या. आपण कळंगुटे परिवर्तन यात्रा घडोवन हाडली. आम आदमी पार्टी पक्षाचे सरकार गोंयांत आयले जाल्यार कशें परिवर्तन घडोवन हाडटले हाजेर आपाच्या फुडाऱ्यांनी उजवाड घातलो. येता ते वेंचणुकेत आपाचे 21 उमेदवार वेंचून येतले असो विश्वास फुडाऱ्यांनी उक्तायला. हे सभेक थळाव्यांचो बरोच प्रतिसाद मेळ्ळो. आपाचो निमंत्रक राहुल म्हांबरे, आपाचो कळंगूट मतदारसंघाचो मुखेली मानुएल फेर्नांडीस आनी हेर फुडारी हाजीर आशिल्ले. Main backbone tourism, Calangute, Candolim, Arpora were flourishing due to tourism. पूण आतां खंय तरी ट्युरिजम मातसो मातसो पिकअप जाता, पूण जर तर धंदो जाग्यार घालतलो जाल्यार ताका मातशे दीस वयचे पडटले. जावं जो धंदो ते आतां आमी हो म्हटल्यार नोव्हेंबर, डिसेंबर, हे कमीत ते कमी 2 वर्सां वयतली ती आर्थीक परिस्थिती सुदारपाक. आमच्या लोकांच्या पोटाक पी पडलेलो आसा, पूण गव्हर्मेंट हेजें कांयच चिंतिना. गव्हर्मेंटाक फक्त दिसता की आमी ह्या आमच्या बारीक लोकांचो जो कितें म्हणटा तें खून चुसना, हिंदीन म्हणटा पळय तें, तेंच करीत आसा आनी हेज्या फुडें तेंच करतलो. जर तर बरी सरकार आनी बरें एडमिनिस्ट्रेशन हाडटलोय जाल्यार आयच्या दिसा जावं जे येता ते इलेक्शनाक आम आदमी पक्षाची गरज आसा. तर आमी जेन्ना 300 युनिट फुकट दिता म्हणलें, न्हय न्हय ते फकाणां केली, न्हय न्हय ते आरोप केले. बेठेच लोकांक सांगता, गोंयकारांक फसयतात, गोंयांत दिवपाक शक्य ना. आनी आमी जेन्ना सगळे गोंयकार सुद्दां एकठांय जाले की आम आदमी जी गॅरंटी दिता, केजरीवाल जी गॅरंटी दिता, ती दिता, ते घडोवन दाखयता, तेन्ना प्रमोद सावंत आयलो आनी सांगपाक लागलो आपूण 16,000 लिटर उदक फुकट दिता. आयकला मरे तुमी? 16,000 उदक उदक दिता. त्या टायमार हांवें तेन्ना ताका तें विचारलें, तूं 16,000 उदक फुकट दिता पळय, पयलीं नळार उदक हाड, बरें उदक दी, मागीर 16,000 दिवपाचें फुकट मागीर पळोवया. खंयच्याच गांवांत, कालांगूट न्हय, खंयच्याच गोंयभर गांवांत नळार उदक 24 वरां येना. हांगा येता बी? खंयच ना. तेन्ना फुकट दितलो रे बाबा कितें तूं? Bureau report, Goa 365.